जो अंजुना बन हो उलो असलो हो पूर्णपणे सक्सेसफुल जाल्लो आसा। आमी अंजुनकारांनी सदांच गोंयभर आमचो एकवट दाखयल्लो आनी आज परत एकदां सगळ्यांक आमी आमचो एकवट दाखयल्लो आसा। म्हाका दिसता गेले कितलेशेच म्हयने हो CRZाचो विशय प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयभर लोकांनी पळयलो आसतलो, पूण एक्झॅक्टली हो विशय कितें हेचेर मार्गदर्शन करपाक हांगा आमकां भरपूर लोक लाभलेले आसात, ते तुमकां फुडें सांगतलेच। पण खंय तरी वन सायडेड ऑर्डर आनी तेजो इफेक्ट आमच्या भावांक आज भोगचो पडटा। खंय तरी गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स सिलींग करता आनी थोड्यांनी तर ऑलरेडी जे आमचे लिगल स्ट्रक्चर आसा तांकां इल्लीगल म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा। हे खूब म्हत्वाचें आसा की लोकांक कळपाक जाय की आमचे जे स्ट्रक्चर्स आसा ते इल्लीगल ना। जे डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन आसा ते वॅलीड डॉक्युमेंट्स आसात आनी सरकारान ह्या डॉक्युमेंटाची नोंद घेवन हे जे आमचे हांगा गांवचे स्ट्रक्चर्स आसा ते लिगल म्हणून घोशीत करपाक जाय। ह्यान फुडें हांव मागतां ह्या CRZ केसीन आमकां इतले तेंप लाभलेले सदांच तेंच्यांनी आमकां गायड केला। CRZ केसीन ते आमचे एडवोकेट जतीन नायक तेंच्यांनी हांगा जमलेल्या लोकांचे मार्गदर्शन करचें। तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी बरें दिसलें सगळे आज प्रचंड संख्येन जमल्या म्हणून। आतां म्हाका आपयला फक्त हांव तुमकां सांगता हिस्ट्री कितें जाली ती, जे कोर्टान कितें जालें तें, आनी तेज्या फुडें हांगा आमी राजकारण करून येवंक ना, पॉलिटिक्स करिना। आमी कोण आमदार नाल्यार कोण पंचायत सरपंच हेंचे आरोप करूंक येवंक ना, आमी कोर्टाचेरूय कंटेम करूंक येवंक ना। हांगा फक्त थोड्यो हांगा मिस एडमिनिस्ट्रेशन जाल्लें आसा, माल एडमिनिस्ट्रेशन, त्या बद्दल हांव सांगता। आतां 2011 पयल्या फावटी हायकोर्टान एक ऑर्डर काडली, आमचो बॉम्बे हायकोर्ट एट गोवा, की अंजुना हांगा सगळे इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा, CRZ लॉ 1991 CRZ लॉ व्हायोलेट जाला, तेन्ना सगळ्यांक नोटिसी काडल्यो कोणी डायरेक्टर पंचायतीन बेस्ड ऑन द ऑर्डर ऑफ हायकोर्ट। आनी तेन्ना आमी सगळ्यो चॅलेंज केल्ल्यो, तुमकां याद आसतलें तेन्ना, आनी सगळ्यो केसी आमी जिखल्यो तेन्ना। आतां परत एकदां कोण तरी कोणाची बुद्धी भ्रश्ट जाली, परतो एकटो हायकोर्टाक गेलो 1.5 शाणो, आनी थंय तेणी सांगलें की सगळे आपलेच इलिगल केस, सगळ्यांचे इलिगल आसा। हायकोर्टान सो मोठो एक्शन घेतली, म्हणजे स्वता एक केस घेतली आनी सांगलें सगळ्यांक नोटिसी काड म्हणून। आनी ऑनरेबल हायकोर्टान कितें सांगलें, 2 मुद्दे आसा सामके। हायकोर्टान सांगलें गव्हर्मेंटाक म्हणजे CRZ पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड अँड डायरेक्टर पंचायतीक पंचायत तुमची, की जेंचे कडेन TCP लायसन ना बिफोर 91, TCP लायसन नासतना टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंगाचे परमिशन नासतना जेणी घरां बांदल्या बिफोर 91 तेंचे डेमॉलिश करचे। दुसरे CRZ कायदो जो आसा कोस्टल रेग्युलेशन झोन 91 चालू जालो, तो कायदो ज्यांनी व्हायोलेट केला तेंचे स्ट्रक्चर्स जे आसा म्हणजे घरां बिझनेस रेस्टॉरंट ती सगळी मोडून उडोवची। ह्या मुद्द्याचेर कंटिन्युअसली केस चलता। हांव ह्या 7 म्हयने पयलीं सांगतालो सत्तूक आनी खूब जाण नरेशाक, हो प्रोटेस्ट जो आतां जाता तो 6-7 म्हयने पयलीं जावंक जाय आसलो। आतां लेट जाला, कित्याक तेन्ना आमी स्टार्ट केल्लें पण कोण येनासले। आतां सगळ्यांचेर येवं नाका, उदक हांगा तेकला तेन्ना तुमी जमा जाले, पण जावं जमा जाले तर युनिटी दाखयली, ही युनिटी पयलीं आसूंक जाय आसली। ही पयलीं जर आसली जाल्यार हायकोर्ट मातसो तरी आमचे कॉग्निजन घेतला लोकांचो। आतां आमी अशें म्हणिना, हायकोर्टान डायरेक्शन दिला TCPक आनी म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा। गव्हर्मेंट आतां ही घरां वाचोवपाक कोणाचेर आसा, फक्त गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, तेणी वाचोवंक शकता। मुद्दो असो आसा, थोड्यो आमी चुको केल्ल्यो आसात, त्यो चुको सुदरोवंक जाय। आमी सगळे हांगासले लोकल्स, सो लोकल्स आसल्या कारणान TCP कायदो आमकां लागता, म्हणजे आतां आमी कितें मानताले TCPचें परमिशन घेवचेंच पडटलें, पण TCP कायदो आमकां लागना, कित्याक TCP 78 येयला। आमी हांगातले पयलींचे
पयलीं असल्या कारणान आमचे ओरिजिनल इनहॅबिटन्स ऑफ दीस लँड हांगा ह्या जाग्या वयले सो लोकल्स तुमी तुमची रेशन कार्ड्स ओल्ड रेशन कार्ड्स सगळी सांबाळून दवरा. तुम्ही तुमचे वोटींग कार्ड्स वोटींग तुमचे रजिस्ट्रेशन आसा पळय 1978 पयलीं 1975 पयलीं आसा. हांवें थोडी काडल्या म्हाज्या क्लायंट्साची कलेक्टराक वचोन डेप्युटी कलेक्टराक तुका सगळो रोल मेळटा. सो 1975 पयले जे रजिस्टर आसा पळय वोटर्स तांकां दवरची पडटली त्यो एक आयडेंटिटी दवरची पडटली. दुसरें बाकीचे तुमचे कसलेय ओरिजिनल हाऊस टॅक्स इलेक्ट्रिसिटी बिल्स ही पयलींची आहा ती घेवची पडटली. पण तरी सुद्दां हायकोर्ट कितें म्हणटा तुमकां हे इलेक्ट्रिसिटी बिलाचेर आपल्याक लागना TCP लायसन जाय म्हणजे जाय. हांगा आमकां 2 मुद्दे कायदे मेळटा कायद्यान उलोवपाक. हायकोर्टान प्रॉब्लम कितें जालो हायकोर्टान मांडणी तुमच्या सायडीच्यान बरी जाली ना. हांव सुद्दां हायकोर्टार आसलो कोणाक तरी जाली ना मांडणी. मांडणी सारकी आसूंक जाय आसली. 2 मांडणी चुकल्यो. एक 2 कायदे आसा. एक आसा म्हणटा मुणकार एक्ट. मुणकार एक्ट हो TCPच्या पयलीं CRZच्या पयलीं. सो मुणकार एक्टान आमी लोकल्स जाता. हो मुणकार एक्टाचो मुद्दो हायकोर्टान धरूंकूच ना. दुसरें टेनन्सी एक्ट. टेनन्सीन आमकां परतें प्रोटेक्शन मेळटा. टेनन्सीन तुजें फार्म हाऊस आसूंक शकता आनी कितें रेस्टॉरंट आसूंक शकता. मुणकार एक्टात हायकोर्ट कितें म्हणटा नो कमर्शियल एक्टिविटी एज पर CRZ लॉ. नो कसल्यो कमर्शियल एक्टिविटी विथीन 200 मिटर्स जावंक शकना 500 मिटर्स जावंक शकना. पण हो CRZचो कायदो सांगता. पूण मुणकार एक्टान सेक्शन 19 सांगता की जो मुणकार आसा तेणी कमर्शियल एक्टिविटी करूं येता. म्हणजे CRZ कायदो हो मुणकार एक्ट बेनिफिशियल लेजिस्लेशन तेका फाटीं व्हरूंक शकना. हो मुद्दो येवंक जाय आसलो. तेच्या खातीर अजुनूय तुमकां चान्स आसा. कोणी जर मुणकार म्हूण डिक्लेअर जावना मुणकार डिक्लेरेशन घाला. हांव तुका स्पेसिफीक केसी सांगिना. आमी थोड्यो केसी हांगा जिखल्यो. खंय डायरेक्टर पंचायतीन जेन्ना आमकां नोटीस काडलो डेमोलिशन अंडर 664 ऑफ गोवा पंचायती राज एक्ट थंय वचून जिखले. मागीर काडली कोणी CRZान. CRZ कोण बसता बोर्डाचेर चीफ सेक्रेटरी ऑफ गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. आमी थोडे मुद्दे मांडले थंय वचोन की मुणकार एक्टान तुमचो कायदो आमकां लागना CRZ कायदो लागना. आनी थोड्यो केसी आमी जिखल्यो. ते म्हणटा जाता तितल्या लोकांनी ना एक तर मुणकार एक्टाचो प्रोटेक्शन घेया नाजाल्यार टेनन्सी एक्टाचें प्रोटेक्शन घेया ना जाल्यार तुमचे इलेक्टोरल रुल्स 1975 पयलीं हे तर मुद्दे घेत आमकां CRZ कायदो विथ रिट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट लागचो ना लागोंक जायना. तर हे जो मुद्दो हायकोर्टान चलता अजुनूय केस परती चलता. हायकोर्टान हे आर्ग्युमेंट जो पर्यंत हायकोर्टाची ऑर्डर स्टे जायना तो पर्यंत तुमकां हांगा प्रोटेक्शन मेळपाचें ना. कित्याक हायकोर्टाक सगळें भिता. पण सगळें उरलां आतां गव्हर्मेंटाचेर. TCP आनी टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग आनी CRZ हेंच्यांनी तर मानून घेत तुमी सगळे लोकल्स म्हणून जाल्यार आमी सगळे आसा तितले वाचता. एक याद धरा एकट्याचें सुद्दां घर मोडात दूख लागतलीच कोणाक आनी मागीर आतां सगळ्यांच्या मोडलेल्या भशेन जातली. त्या खातीर प्रत्येक घर प्रत्येक बिझनेस वाटोवपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी हो प्रयत्न करता आसतना एकूच आमी मुद्दे मांडूंक जाय की आमी मुणकार आमी टेनंट आमी लोकल्स. सो आमकां CRZ कायदो लागना. कायद्यान कायदो लागना खऱ्यांनीच तो आमकां CRZ आतां जो ऑनरेबल हायकोर्ट म्हणटा तो आमकां एक्चुली CRZ कायदो लागत ना. आमी पयलींच्यान आसा. सो ह्या मुद्द्याचेर आमी फुडें या. पण तुमची युनिटी अशीच जागृत दवरा युनिटी धरा. आनी एक मुद्दो कोणाचेरूच आरोप करपाचे ना. परत सांगता एकदां हांगा राजकारण नाका हांगा पॉलिटिक्स नाका हांगा कोणाचे पर्सनल एलिगेशन्स नाका इवन पॉलिटिकल एलिगेशन्स नाका. ओन्ली आमी आज हो प्रोटेस्ट करता इतल्या खातीर दवरा की आमी सरकाराक दाखोवंक सोदता वी आर युनायटेड वी स्टँड अँड डिवायडेड वील फॉल. सो युनायटेड स्टँड आसात जाल्यार आमचे प्रत्येक घर प्रत्येक कितें आमचें कितें आसा पळय तें वाचतले. आमी हांगासले खारवी लोक आमी हांगासले हे लोक मुणकार लोक. सो आमी कोस्टाक कित्याक आसले नुस्त्याक मारपाक आसले ते आमी थोडी आमची घरां उरल्या ती आतां आमी थोडो आमी कमर्शियल एक्टिविटी केल्या. पूण कमर्शियल एक्टिविटी हे ज्यो ना
की आमची घरां आणि आमचो धंदो आमचे पोट मारपा सारकी. हांगा गोंयांत तर पळयत जाल्यार केदे कितल्यान बांदले घरां व्हडले व्हडले हे कितें म्हणटा ते हॉटेलां बांदलेलीं आसा भायल्या लोकांनी येवन, दिल्लीकारांनी बॉम्बेकारांनी. एकूच तुमकां केस सांगता आनी म्हाज्या भाशेन सोंपयता. एकदां गोवा फावंडेशनान केस घातली आमचे मेरियट हॉटेलचे पणजे आसा पळय तेजेर CRZ लॉ व्हायोलेट केला म्हणून. आनी ते एक्चुअली बांदलेले 91 जावन आनी हायकोर्टान केस चल्ली, सुप्रीम कोर्टान चल्ली. ते खंयच्या मुद्द्याचेर जिखले की 91 च्या पयलीं हें परमिशन तेंच्यांनी TC कडच्यान घेतलेलें. सो आमकां सांगपाचो मुद्दो हो, जो पर्यंत आमचे कडेन बरें डॉक्युमेंटेशन आसा स्पेशली इलेक्ट्रोल रोल, तो पर्यंत आमकां हातला भांगा जावचो ना कोणाकूच. तेज्या खातीर हो मुद्दो आमी हांगा जमल्या फक्त सरकाराक चेतावणी दिवपाक न्हय, सरकाराक सांगपाक पळया आमी गरीब लोक, आमची मात तरी काकूट करा आनी वी आर युनायटेड. आमकां आमचो लिमिटेशन क्रॉस करूंक दिवं नाका, लिमीट क्रॉस करूंक दिवं नाका. लक्ष्मण रेखा आसा आमी दवरल्या ती आमी बरे भशेन सांबाळ्या. पण ही सांबाळटा आसतना आमकांय सांबाळा आनी सगळ्यांक आमी बरे भशेन सांबाळुया. तर ह्या मुद्द्याचेर हांव म्हाज्या भाशेन सोंपयतां. तुमी फक्त हांगा सगळे जमले अशी युनिटी दाखोवची अशें म्हाका दिसता, अशें सांगून आभार प्रकट करता. हांव हांगर फुडें सरला आमच्या गांवच्या हितूनसान. हांव सांगूंक सोदता, ज्यो आमच्यो प्रॉपर्टी दर्या कोस्टाक आहात त्यो आमच्यो आतां घेतलेल्यो न्हू, त्यो आमच्या पुर्वजांनी घेतलेल्यो. आमचे एन्सेस्टर्स, आमचे शामाय शापाय जे रावून येयले थंयसर, जे फिशरी करताले, टॉडी टॅपिंग करताले. तर आयज खंयसर ना खंयसर आमकां दूख दिसता की आमच्या पुर्वजांनी जी प्रॉपर्टी घेवन आमच्या पासत तर दवरलेली आहा, तर ती गव्हर्मेंटान आमचे कडची घेवची न्हू. तर गव्हर्मेंटान आमचे कडच्यान तर घेतली, आमी खंयसरूच उरचे ना. आमकां जाय आमच्यो पुर्वजांच्यो प्रॉपर्टी आमचीशीनूच उरच्यो म्हणून. तर आमी ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता गव्हर्मेंटाक की आमकां खंयसर ना खंयसर अशी एक रिलॅक्सेशन दिवचें, जे आयज मोस्ट ऑफ द कोस्टल बेल्ट्स बियॉन्ड आसा की खंयसर ना खंयसर एक ऑर्डरी ह्यो पास जातल्यो आनी आमकां डिमोलिशन येतलें. न्हिदोंक गेल्यार झेम पडना, सद्दां उठोन पयले सुवातेर दिसता बाबा कोण गव्हर्मेंट ऑफिसर येत, कोण गव्हर्मेंटानसान येत, हे आमकां इतली भिरांता. सो ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक आवाज करता की सगळ्या लोकांचो, जो लोक हांगर एकठांय जाला, जो कोस्टल बेल्टाचो जो इफेक्टेड लोक आहा, तेंचे पासत गव्हर्मेंटान कितें तरी रिलॅक्सेशन दिवचें आनी हे लोकल्स प्रॉपर नीज गोंयकार हे सजमोन आमच्या पुर्वजांच्यो प्रॉपर्टी आहा म्हूण आमकां रिलॅक्सेशन दिवन एक अमेंडमेंट पास करचो आनी आमकां रेग्युलरायजेशन करचें म्हणून आमी हे गव्हर्मेंटा कडेन मागतात. देव बरें करूं. थँक्यू. I'm a local from Anjuna Coast. I also have the same reason to be here today. And I want to say, first of all, the advocate has said that this and that and a lot of other things according to what they say. But I want to say we are Indians and we have a constitution. We have the whole right to live and to let live. And when we are on the coast, we will do what our ancestors did. It is not today only that we are here doing things. I don't know, I had come much later, but my husband, Franklin Rodriguez, was here and he told me in 60s, foreigners started coming to India and they came to Goa. Before they could go to any state, they loved to come to Goa and they're still here. And we are living on what they bring for us. And the government that time had nothing to give to them, no houses, nothing. So they said to the locals that you open your houses and give shelter to them. Let them be there on the coast, because they have come miles away and they are visitors. So people started giving their homes. Otherwise, people were doing fishing, which is has been doing. Our people have been doing since ages.
and our ancestors has built these small houses or whatever. It is not new that we have built. Our ancestors had small houses, and now as the family grew, we started building more. And that is, I will quote to you one saying of, I have worked for Sir Mutani Sildana, and I hope he has survived us till today. Otherwise, our houses would have gone. And he worked very hard, so we also should get together. This is the first time I'm seeing Goans coming out in such a number, and I'm very happy and thank you, because otherwise, I don't know Konkani much, but whatever I want to say, I will say, Maka kidak podla. This is very wrong. And I just I am kanga ek tanzang potta, because we have said that amka kidak podla, then je we close our doors and we sleep, we eat, we make merry. But today is the day that everybody has gathered. Like that, we should always gather for any cause. We are Indians, and we have all our fundamental rights to be and do what we want. And we are not doing anything wrong, because the government is not providing food to us. We have to do something to live. And I am quoting Professor M.S. Swaminathan on 15/6/2009. He said, enhance protection to fisher families, in that other locals also come. For habitat, protection to fisher families for habitat and livelihood. Security, and he said that the CRZ should be amended for the locals. We should understand that what he had said, and he has got the Bharat Ratna few days back. He's not an ordinary man. So what he says is just gone down the drain, I think so. Because it is our mistake, we have all slept on it. Since 15 years, we've been after CRZ. And I tell you, I have some points here why they want to have CRZ again. First is, they want to drive away the locals from the coast to bring big builders, and they will have ports, oil drilling, gas, mining, large housing projects, thermal plants, harbors. They will bring them because they will get money out of it. They are not getting any money out of us. So the coastal zone is fragile. It cannot stand these big projects. They will misuse these opportunities to build highways along the beach. Then this will destroy the mangroves, salt pan, destroying the ecosystem totally, and we will stand nowhere. Today we are standing here together. We have to stand like this because these Delhiites and all people from Bombay and Gujarat will come and make us slaves. Remember that. Then they will benefit the big builders and the locals will be displaced. The right of fishing community and facilities needed because the coast will leave. They are supposed to be on the coast. The fisher people can't go elsewhere. And they will be left high and dry. Along with the fisher people, others also will be high and dry. So just remember, and this will have a huge impact on all of us, and nothing will be left for our future generation. So you have to now only teach your children the fundamental rights. We are Indians. They can't displace us like that. Now wake up, Goans, and fight for their rights and for the protection of the coast. All these notifications are unacceptable. Do you follow what I say? Unacceptable. Notification because they want to drive us away. Finally, all these powers will be given to the bureaucrats of Bombay, Goa, Delhi, and we will become their slaves. We have. I remember when the thing Konkan Rail came. I wasn't here, but then I keep a track of all this. All our poor people, they had taken away the land of our farmers and people who stayed there. And once I was traveling to Delhi, and I went to Margao station, and in the night I had to wait for the train. And what happened? When I went to the counter, they were all Keralites. Now airport, this Mopa airport has opened. Tell me how many Goans have been given a job.
menial jobs to sweep and to sob. Are we not educated? Educate your children. Let them do better things than what we, our ancestors, has done. And that's all. And I want all of you to stay together like this. Amka lagta. We are Goans, we are Indians. It's our right. I say it again. And tell your children from today only that it is their right. They can't displace us. Maybe we'll go to Kerala or Bombay or to Delhi. This Goa is ours. And we will live here forever. Thank you. तुमकां सगळ्यांक येवकार खूब बरें दिसता की आयज मोठ्या संख्येन सगळे जाण हांगा जमलेले आसा आनी युनायटेड जाल्ले आहा. जशें सरान नोदळ सांगलें की आमी खूब पयलीं युनायट जावपाक जाय आसले, पण कांय नजो आतां तरी युनायट जालें कित्याक गोंय काय रोखडें काबार जावपाचें आनी गोंयकारूय बेगीन काबार जावपाचें ना. सो आमकां लाँग वे टू गो. खूब आनी पिळग्यो येवपाचे आसा जे अंजुनान जन्माक येतले, अंजुनान रावतले, अंजुनान धंदो करतले आनी आमची जी कोस्टलायन आहा ती सांबाळटले. आतां हें जें संकट येयलां अंजुनकारांचेर, हें संकट अशेंच आरांबोलच्याय लोकांचेर येयल्लें आसा आनी हें संकट आतां गोंयच्या सगळ्या वाठारांनी येवपाचें आसा, नॉट ओन्ली इन कोस्टल एरियाज. हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आमी एवरी टायम गोंयकारांक उलो मारीत आसता, सांगत आसता की ह्या सरकाराची जे पॉलिसीज आहा हे पॉलिसी एंटी गोवना, गोंयकारांच्या अगेन्स्ट आसा. आतां सगळ्यांक एक कळपाक जाय पळय, आतां कायद्याचेर सर उलयल्ले आसा की कायदो कितें आसा आनी तुमचें रक्षण कशें जावपाक शकता, प्रोटेक्शन कशें जावपाक शकता. हांव तेजेर चड उलयना कित्याक ते भितर एक्सपर्ट आहा. पूण आमी जे आमकां गजाली खबर आसा जितून आमी वावरता हें तुमी लक्षांत दवरा की जशी मायनींग बंद ह्या सरकारान उडयली तशेंच आतां ट्युरिजमूय बंद उडोवपाच्या मार्गाचेर हो सरकार आहा. हें तुमी लक्षांत दवरा. ही उतरां उगडास धरा की केन्ना ना केन्ना जर तुमी आतां जागे जावंक ना जाल्यार केन्ना जेन्ना बंद पडटलें तेन्ना तुमकां उगडास येतली की मनोजान केन्ना तरी अशें सांगलेलें. आतां हांव कित्याक अशें म्हणटा, हे सरकार जो बीजेपीचो आयज गव्हर्मेंट आसा, सरान नोदळ सांगलें की पॉलिटिकल कोणाचेर एलिगेशन्स करपाचें ना. हांव हांगा एलिगेशन्स करिना, बट ह्याच सरकाराचे बीजेपी डबल इंजिनाच्या सरकाराचो एक डॉक्युमेंट आसा, भारतमाला प्रोजेक्ट. भारतमाला प्रोजेक्टान गोंयचे आमचे जे पोर्ट आसा, गोंयचे जे आमचे न्हंयो आसा, गोंयचे आमचे रोड्स आसा, गोंयचे आमचे रेल्वे ट्रॅक्स आसा, हे सगळे कोळसो ट्रान्सपोर्ट करपाक यूज करपाचे आसा. गोंयान आयज 15 मिलियन टन जो कोल हँडल जाता तो 137 मिलियन टन कोल वर्साक हँडल हो सरकार करतलो. आनी तेका लागून अडानी वांगडा समझोता जाल्लो आसा, व्हडले व्हडले कॉर्पोरेट वांगडा समझोता जाल्लो आसा. गोंयच्यान कोळसो रस्त्या वयल्यान, न्हंयतल्यान आनी रेल्वे ट्रॅका वयल्यान सिंधुदुर्ग सायडीन वयतलो, कारवार सायडीन वयतलो आनी ह्या दोनूय सायडीन व्हडले स्टीलचे इंडस्ट्रीज येवपाचे. आतां तुमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय की कोळसो आनी ट्युरिजम हे वांगडा चलपाक शकता काय. जर गोंयांत सगळी कडेन कोळशाचे गाडये दिसले, न्हंयच्यान आमच्या कोळशाचे बार्जी वचपाक लागले, कित्याक गोंयच्यो सगळ्यो न्हंयो इन्क्लुडींग आमची शापोरा हे सगळे न्हंयो नॅशनलायज जाल्ले आसा. तांकां हायवेंक जसो नंबर पडला तसो तांकां नंबर पडलेलो आसा रिवर नॅशनलायझेशनाचो. आनी तेतूंतल्यान सगळे बार्जी वचपाचे आनी गोंयांत ट्युरिजम जेटीच्या नांवाचेर कोळशाचे जेटी हाडपाचो प्लॅन ह्या डबल इंजिनान केल्लो. जेन्ना तुमच्या न्हंयच्यान कोळसो वयतलो, न्हंयच्या सायडीक कोलाचे हब जातले, कोळशाचे स्टॅक जातले, रस्त्या वयल्यान कोळशाचे गाडयो वयतले, रेल्वेंच्यान कोळसो वयतलो, तेन्ना तुमीच सांगा की ट्युरिस्ट गोंयान येतले काय ना. कोळसो आसले गोंयान ट्युरिस्ट येतले, कोळशान काळे जावपाक, कोळसो खावपाक, कोळसो लंग्सान घेवपाक. आनी कोळसो इतलो डेंजर आसा की ज्या जाग्या वयल्यान तो वयता त्या जाग्या वयल्यान 10 किलोमिटर पयस एरियल डिस्टन्स, रस्त्यान वयचो ना तो, वाऱ्यान वयतलो. म्हणजे हांगा जर आसा जाल्यार हांगल्यान 10 किलोमिटर एरिया आमी रेडियस धरलो म्हापसा पावले, म्हणजे म्हापसाच्या हायवे वयल्यान जर कोळसो गेलो जाल्यार तो कोळसो उबोन हांगा येतलो. वास्कोचो कोळसो, वास्को जो एमपीडीन कोळसो हँडल जाता तेचे सगळो डस्ट आसा तो दोनापावल पावता. विचार करा, त्याचो डस्ट दोनापावल पावता. सो म्हापसाच्यान ज्या हायवे वयल्यान गाडयो वयतल्या ताचो डस्ट हांगा तुमच्या हॉटेलांनी, तुमच्या घरांनी, तुमच्या रेस्टॉरंटांनी पडलेलो आसतलो. आनी ते खावपाक खंयचोच ट्युरिस्ट गोंयान येवपाचो. आनी ही ह्या बीजेपी सरकाराचे षडयंत्र आसा की गोंयकारांक त्रास करप, गोंयकारांचे बिझनसीस आहा ते बंद करप. जसो हांगा
टॅक्सीचो बिझनस आसलो, टॅक्सी जशी गोवा मायल हाडली, हांगा सदांच तुमी झगडटा, आमी सदांच तुमचे व्हिडिओ पळयता आनी तेचेर आमचो आमदारूय असेंब्लीन उलयल्लो आहा. सो हे सगळे जे कॉन्स्पिरेसी आसा, ही कॉन्स्पिरेसी गोंयकारांक गोंयांतल्यान डिस्प्लेस करपाक आसा. आयज जर तुमी पळयत, तुमकां बारीक परमिशन घेतल्यार तुमकां त्रास जाता, पूण दिल्लीकार हांगा येता आनी जाय थंय जाय तें हॉटेल नाल, रेस्टॉरंट नाल, बंगलो बांदता. सारकें करेक्ट? पूण गोंयकारांक सगळे त्रास आसा. आमी सरकारा कडेन डिमांड करतायच, आमी तेंच्या कडेन एलिगेशन घालिना, पूण हो जर सरकार गोंयकारांचो आसा जाल्यार गोंयकारांक लागून तेंच्यांनी टुरिजम पॉलिसी काडपाची. आतां जी टुरिजम पॉलिसी काडल्या, एक खंयच्या तरी भायल्या कंपनीन लाखांनी करोडांनी रुपया घेवन पॉलिसी केला. अंजुनाचो प्लॅन तयार केल्लो आसा टुरिजम. हांव तुमकां विचारता की तुमच्या वाड्याचेर तुमी आतां गोंय स्वतंत्र जावन जे टुरिजम तुमी फुडें आयल्यात, आयज अंजुनाचे टुरिजम अंजुनाच्या लोकांनी, टॅक्सीकारांनी, शेकवाल्यांनी, बारीक हॉटेलकारांनी व्हडले केले आनी आयज ते टुरिजम ह्या लेवलाचेर हाडून दवरले. तांकां केन्नाच खंयचो सरकार येवंक नासलो की तुमकां सांगपाक टुरिजम कशें करपाचें, टुरिस्टांक कशें हाडपाचें आनी कितें करपाचें म्हणून. तुमी येयल्ले जाल्यार तुमच्या गांवांत कितें टुरिजम करपाक जाय, कशें व्हडलें करपाक जाय हें सांगपाक सरकाराचो नाल ते एजन्सीचो कोण तरी मनीस तुमच्या दारार येयल्यान तुमकां विचारला की अंजुनान तुमकां कितें जाय आनी कितें नाका म्हणून तुमकां विचारला जाल्यार मागीर हो सरकार आमच्या गांवांत येवन भायल्या कंपनींक प्लॅन करपाक कित्याक दिता, आमचे पाड घालपाक? म्हणजे तुमचें एक सेटिंग फक्त दिल्लीकारा वांगडा आसा, व्हडल्या व्हडल्या कॉर्पोरेटा वांगडा आसा. आयज जर आमी वागातोर वचात, वागातोरचो हेलिपॅड कोणाक तरी दिल्लीकाराक लिजार दिला, तो व्हडले हॉटेल चलता आनी आमचे बाबडे थंय गोंयकार गाडे घालून बाबडी बसता, कट फ्रूट विकता, नाल्यार च्या विकता, बोंडा विकता, आयज तांकां त्रास आसा काय ना? तांकां त्रास आयज काडटा काय फाल्यां काडटा? आयज आमचो सरकार आमकां लागून एक स्क्वेअर मिटर जर दवरिना जाल्यार ह्या सरकारा कडल्यान आमी एक्सपेक्ट तरी कितें करपाचें? आमकां राखतले काय ना? सो हें तुमी लक्षांत दवरा की आयज ही जी सुरवात जाल्या, आयज ही लढायची सुरवात जाल्या, तुमी सगळे एकठांय जाल्यात, हे फक्त ह्याच इशूक लागून न्हू. हो एक स्टार्टिंग इशू आहा, हो टेस्टिंग इशू आहा. सरकार सध्या गोंयकारांक टेस्ट करता की गोंयकार उठता काय ना. जर गोंयकार उठाना, गोंयभर उठाना, गोंयकार जर आयज उठाना जाल्यार हो सरकार असोच आमकां रेज करून उडयतलो, काबार करून उडयतलो. आमच्या गांवांनी कोळसो हाडून दवरतलो. आयज मायनींग सोंपयला तशें टुरिजम सोंपयतलो. आयज सगळ्याच तरेचें टुरिजम गोंयांत चलता. गोंयचें जर आयज नांव पळोवपाक गेलें, गोंयचें नांव पाड जाल्लें आसा. टुरिजम दिसान दीस काबार जायत आसा, ट्युरिस्ट कमी जायत आसा, बरे ट्युरिस्ट गोंयांत येना, बरे फॅमिली गोंयांत येना. म्हणजे आयज जर आमच्या गांवांत आनी जर कोण तरी येतले बरे फॅमिलीर, ते म्हणटा न्हय हाँ जाना नहीं है, हाँ लडकी बेचता है, ड्रग्स बेचता है, हे चल. म्हाजी स्वताची गाडी कलंगूट हाडयल्ली आनी चेडवा विचारलेली आहा. म्हाजी गाडी हाडयली, आमची आतांची हांव गाडी घेवन येयला, ती गाडी एकट्या हाडयली, दलालान हाडयली आनी म्हाका तो चेडवा विचारता लडकी चाहिए, कितल्या वरांक चाहिए, कितना घंटा चाहिए, फोटो देखो, हे देखो, वो देखो, हे गोंयांत चलता. सो हे सगळे जे गजाली आहा हे फक्त CRZ पर्यंतूच मर्यादीत ना, बाकीचे सगळे गजाली आमचे टुरिजम इफेक्ट करता. सो आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी तुमच्या वांगडा आसा आनी आमी सरकारा कडेन मागता की हांगासरल्या लोकांक लागून एक टुरिजम पॉलिसी करची. ह्या लोकांचे कितें स्ट्रक्चर आसतले, आतां कितल्याशा लोकांचे स्ट्रक्चर 1991 पयलींचे आसतले. सो हो सरकार जर डेल्टिनांक एक कॅसिनोवाल्याक आनी व्हडल्या कंपनींक जर IPB करता, IPB म्हटल्यार कितें, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड. आतां हे सरकारान कशें कळटा, जर एक शेत आसा, एक डोंगर आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, ना जाल्यार NDZ आसा, त्या जाग्याचेर सरकार एक पॉलिसी करता, एक कायदो करता आनी तांकां ती जमीन कन्वर्ट करून दिता आनी त्या जमनीचेर कितें आसतलें तें लिगल करता. जाल्यार आमच्या गोंयकारांचें कित्याक जायना? एक IPBच्या नांवार 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर, 5 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाता, शेताचे सेटलमेंट जाता, डोंगराचे सेटलमेंट जाता आनी ताका सिंगल विंडो क्लियरन्स मेळटा. आतां तुमी जर एक बिझनस चलयतले, सर रेंट बायकूच जर सादो बिझनस चलयतले जाल्यार तुमकां 100 फावटी RTOन मारपाक जाय. तुम्ही बारीकशे रेस्टॉरंट चलयतले जाल्यार हेल्थाची NOC घे, पंचायतीची NOC घे, फूड एंड ड्रग्साची NOC घे, फायराची NOC घे आनी कसले सगळे NOC तुमकां डिफरंट डिपार्टमेंटान वचून घेवचे पडटा काय ना? पूण जे सरकारान IPB म्हणून काडला करोडपत्यांक लागून, या दिल्लीकारांक लागून, तितून तांकां फक्त एका ऑफिसान वचून तेंच्यांनी परमिशन घालपाक जाय की आमकां बिझनस करपाक जाय म्हणून. एका जाग्याचेर वचून तांकां 30 दिसां भितर हो सरकार तांकां परमिशन दिता. जाल्यार आमच्या गोंयकार जे बाबडे हांगा रेस्टॉरंट चलयता, रूम्स चलयता, नाल्यार कितें बायक चलयता, बाकीचे धंदे चलयता, तांकां सिंगल विंडो हो सरकार कित्याक दिना? तांकां एकाच जाग्यार वचून परमिशन कित्याक मेळना?
हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की ह्या सरकाराक भायल्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय, व्हडल्या दिल्लीकारांक जे कॉर्पोरेट्स आहा तांकां सपोर्ट करपाक जाय आनी आमकां काबार करपाक जाय. सिमिलर इश्यू शेकवाल्यांचो. हांव मागता सगळे शेकवाल्यांकडे जे कलंगूट आसतले आनी खंयचे आसतले, तुमी ह्या लोकां वांगडा येवपाक जाय. ही फायट फक्त अंजुनकारांचीच ना, तर ही फायट सगळ्या गोंयकारांची आहा. जेन्ना आमी सगळे गोंयकार एकठांय येतले तेन्नाच आमचेर अटॅक जावचो ना. जर आमी अंजुनाचो एक वाडो झगडटा, दुसरो वाडो घरा रावला, जाल्यार उगडास धरा की दुसऱ्या वाड्याचेर अटॅक जातलो तेन्ना हो वाडो तुमच्या वांगडा नासतलो, हो गांव तुमच्या वांगडा नासतलो. तशेंच कलंगूटच्या शेकवाल्यांचो एक प्रॉब्लम आहा. सगळे दर्याच्या वेळेचेर शेक आहा, फाटल्यान सगळ्या दिल्लीकारांची व्हडली व्हडली रिसॉर्टां. ह्या सरकाराक सध्या फंड करता दिल्लीकार आनी गोंयकार तांकां पयशे दिना. गोंयकारांक इलेक्शनाक पयशे दिवचे पडटा अशें तांकां दिसता. सो जेन्ना हे शेक फुडल्यान आसा, हे सरकाराक आनी ह्या दिल्लीकारांक प्रॉब्लम जाता शेकांचो, तेका लागून शेकवाल्यांक त्रास करपाक, शेकवाल्यांचेर कंडिशन घालपाक इतल्या वर्सांनी ह्या सरकारान चालू केल्ले हे कायदे पयलींच्यान. आपूण आतांच कित्याक सरकाराक त्रास जाता? आतांच कित्याक पोल्युशन बोर्ड लागता, हे परमिशन ते परमिशन, ही सिवेज ती सिवेज आतांच कित्याक लागता? कित्याक फाटल्यान जे दिल्लीकार येयला पळय ते सगळे जाण सरकाराक प्रेशर करता की तुमी तांकां काडा. कित्याक तेंच्या फाटल्यान जे तेंच्या हॉटेलान जे टुरिस्ट येता पळय तांकां दर्या दिसना, तांकां डायरेक्ट दर्याचो व्यू ना. सो ही सगळी जी कॉन्स्पिरेसी आहा ही तुमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी खूब आसा कितें कितें सांगपाक, ते आमी तुमकां नेक्स्ट टायम सांगता, कित्याक अजुनूय कोण कोण उलयतले. पूण तुमी लक्षांत दवरा, एकूच वयता वयता एकूच सांगता, ही झगडी फक्त अंजुनाच्या एका वाड्याची ना जाल्यार 2 वाड्याची ना. ही झगडी, ही फायट आसा सगळ्या गोंयकारांची. हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक की तुमी युनायटेड रावा. कित्याक आयज तुमकां आयज हांकां जालें जाल्यार फाल्यां तुमकांय जातलें, 100% जातलें. जशें ओदो एका मॅडमीन सांगलां की म्हाका कितें पडलो एटीट्यूड आमी सोडून दिवपाक जाय, आमी युनायटेड रावपाक जाय आनी आमचो गांव आनी आमचें गोंय राखपाक जाय. आनी आरजी तुमच्या वांगडा हेच्याय पयलीं आसली, हेच्याय फुडें आसतली. सदांच ज्या जाग्यार लोकल आमकां उलो मारतले, लोकलांच्या लायव्हलीहुडाचे, लोकलांच्या बिझनसाचो, लोकलांच्या घरांचो प्रश्न येतलो तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच मुखार आसतली. देव बरें करूं. थँक्यू. हांव हांगा उबो रावलां म्हाज्या गांवच्या सपोर्टाक. जे कितें इतके दीस इतके म्हयने सुमार 1 वर्स जालें म्हणूंक जाता आमचे भुरगे कश्ट काडटात हे सियाटरच्या इश्यूक लागून. ताका लागून तेंच्या सपोर्टाक हांव उबो रावला. आतां आमच्या पुर्वजांनी बी लायलेलें, तेंच्या आवय बापायन तेजे उपरांत आवय बापायनी आमच्या ती झाडां रोयलीं आनी आयज जेन्ना फळां येयल्यान आमच्या ट्युरिजमाची, हे फळां काडून गव्हर्मेंट आमचो भायल्यांक दिवंक सोदता. हे आमी कशेंच करूंक दिवचे ना. आमचो आयज पळय उबे हात सगळे जाण हांगासर असोच आमचो सपोर्ट आसचो म्हणून म्हाजी मागणी. आनी गव्हर्मेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट, जे तुमी बाबा व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनाक, व्हडले व्हडले बिल्डरांक तुमी पळय झोनींग चेंज करतात आनी तांकां तुमी परमिशन दितात, तशें आमचे भुरगे आमच्या लोकांक एक थोडो बारीक झोनींग चेंज करून आमची रेग्युलरायज करची म्हणून म्हाजी मागणी. देव बरें करूं. हांव येता आसतना दोतोराचें भाशण आयकलें आनी दोतोरान सांगलें पॉलिटिकल उलोवपाचें ना म्हणून. म्हाका मातशें हें दिसलें, पण सांगपाचें म्हटल्यार पॉलिटिक्स भितर आसा आनी पॉलिटिक्स आसा म्हणून आयज अंजुना गांवांत आमचो 170 लोकांचो प्रश्न पडलेलो आसा. 175 सॉरी 175 इंटू 5 धरा फॅमिलीचे जवळ जवळ 1000 भर जाता. आयज तेंची घरां किंवा तेंची शॉपां मोडिना, तेंच्या पोटार बुलडोजर घालता हो गव्हर्मेंट. जेन्ना लायट नळ आनी जेन्ना बांदपाचें तुमकां परमिशन कोणें दिलें? गव्हर्मेंटान दिवंक ना. कित्याक दिल्लें? मोडपा खातीर दिल्लें? हांव विचारता गव्हर्मेंटाक. आयज आमचे कडेन एक गेलो, 8 जाण जेन्ना गेले तेन्ना एक भितर एक गॉडमॅन आसलो. गॉडमॅनाचो सरकार आसलो तेन्ना एका हेचेर बुलडोजर दोतोर बाब तेन्ना हें चल्लेलें. तेन्ना कितें केल्लें? ऑर्डिनन्स पास केल्ले, बरोबर? असेंब्लीन राती भितर असेंब्लीन ऑर्डिनन्स पास केल्ले एका हॉटेलकाराचे. आज तो नांव आसूं रे, नांव हांव सांगिना तुका, तूं मागीर म्हणटलो पॉलिटिकल उलयता म्हणटलो मागीर. जे हॉटेलाचे जे ओनर आसा तेचेर ऑर्डिनन्स पास केले. आयज 175 लोकांचो प्रश्न आसा. 175 इंटू 5 म्हणजे जवळ 1000 लोकांचो प्रश्न जावन आसा. हो कोणाचे? आमी वोटर न्ही, आमी वोटर न्ही, फक्त व्हडले व्हडले पयशाकारा ते वोटर. म्हाका विचारूंक सोदता हो प्रश्न. म्हणूनच म्हणटा हो पॉलिटिकल एजेंडा जावन आसा ह्या गव्हर्मेंटाचो. खंय तरी दामपाचो, मुनकारांचो हक्क काडपाचो, शेतकारांचो हक्क काडपाचो, टुरिजमाचो हक्क काडपाचो, मायनिंगचो हक्क काडपाचो.
बारीक बारीक लोकांचो हक्क काडपाचो आणि ह्या खातीर हो गव्हर्नमेंट बसलेलो आसा. हो फक्त गव्हर्नमेंट म्हणटा धंदो करपाक लागला आणि फक्त गोंयकारा खातीर न्ही धंदो हो दिल्ली वाल्यांचो धंदो जावन आसा. दिल्ली वाल्यांक कशें पोसपाचें, कारण तांचो तो होम मिनिस्टर येताना सांगतालो ऐसा करने का वैसा करने का, आणि हे सगळे जाण आयकता तेजे, हे सगळे लोक तेजे आयकता. आयज तेंचे 25 जाण आसले, 8 जाणांनी उडी घातली. म्हणजे कितें हो हे राजकारण न्ही, हो बिझनेस टेक ओव्हर करपाचो. जे 8 जाण सांगताले की आमी वेळ परत जाल्यार आमी करतले ते आमच्या गोंयच्या हिता खातीर, गोंयच्या हिता खातीर आमचो स्वार्थ भितर काय ना म्हणून हे गेल्ले भितर. आयज जेन्ना 175 लोकांचो प्रश्न आसा तेन्ना कित्याक हे फुडें सरना? ताबडतोब तेंच्यांनी राजीनामा दिवपाचो, ना जाल्यार ऑर्डिनन्स घालून ऑर्डिनन्स मागपाची गरज जावन आसा. एका राती भितर ऑर्डिनन्स पास करात आणि 175 जी घरां आहात ती रेग्युलरायज करून दाखयात. तपास जाल्यात तर करून दाखयात, ना जाल्यार घराभार तुम्ही विधानसभेतून भायर वचात. कारण हो जो प्रश्न जावन आसा आमच्या अस्तित्वाचो, गोंयकारांचो, आणि ह्या गोंयकारांच्या प्रश्ना खातीर जेन्ना आमचो विचार येता न्ही तेन्ना बारीक लोक खंय तरी दावलो जाता. आमी कोण? आमी थोडे जाण भायर नुस्तेकार भाव आसतले, थोडे आनी कितें आसतले, अशे बारीक बारीक धंदे करणारे लोक आसतले जे पाव आणि बटाटवडे, कारण हेंच्यांनी एक फॉर्म्युला काडलेलो आसा, ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्यांक सुद्दां तुमी काडा, कितें समोसा तयार करात, बटाटे त्याला भजी करा ते विका, हे सांगणारे लोक हे हा. अरे तुमका जर नोकरी दिवपाक जायना तर 175 लोकांनी तुमची वाईट कितें केला? तुमचे भीक मागोंक ना नोकरी खातीर. त्यांच्यानी आपलो व्यवसाय सुरू केल्लो आसा, त्यांनी आपल्या फॅमिलीचे पोट भरपाक त्यांच्यानी व्यवसाय केल्लो आहा. त्या पोट भरपाच्या व्यवसाया खातीर तुम्ही बुलडोजर घालून सोदता काय कितें? तपासदार आसा ह्या सावंत गव्हर्नमेंटाक सांगता, तुका जर ह्या रेग्युलर करपाची ना जाल्यार ताबडतोब तू घरा वाच, तू आता सावंतवाडीक वाच, कारण आम्ही गोंय सांबाळपाक तयार आसा. थँक्यू आणि धन्यवाद. नमस्कार, माझे नाव रोहन नाईक. सांगपाचो एकूच हेतू म्हटल्यार आमचे हे जे CRZाचो जो हो प्रश्न येयला आमच्या सगळ्या लोकांचेर, कारण आमी आयचे न्हू, पुर्वजांनी आमचो ह्यो धंदो आमकां करून दिलो आनी आमी वाडयल्लो आहा. ह्यो कोणें सरकारान आमकां आतां करून दिवंक ना. आनी ट्युरिजम म्हणटा पळय हे अंजुनकारांनी स्टार्ट केला. 1961 पयलीं ट्युरिजम जे हिप्पी कल्चर म्हणटा पळय ते अंजुनांतून स्टार्ट जाला. हे सरकार बोबो मारता की आमी केला, आमी कोणें करूं ना. हे आमच्या आज्या पणजांनी ट्युरिजम करून दाखयला. हे सरकारान कोणें करूं ना. हे नये पॉलिसीज हाडटात, आमच्या तकलेर फोडटात, आनी ताका लागून ह्यो आमकां त्रास जाल्लो आसा. हे जे दिल्लीकार येयल्लेले आसात म्हणून तर आमच्या गोंयकारांक त्रास जाता. हे गोंयकारांक आमच्या खाली करूंक सोदता. आता ह्यो जो कायदो CRZ म्हणटा, आता हायकोर्ट म्हणटा CRZाचें परमिशन जाय, TCPचें लायसन्स जाय, मानता आमी जाय. 91 तुम्ही कायदो हाडलो न्हू. हे त्या टायमाचें सरकाराचें काम आसलें की सगळ्या लोकलांक कॉन्फिडन्सान घेवन तुम्ही लोकलांक सांगूंक जायली बाबा ही लायसनां तुमकां लागतली, ही तुमकां काडूंक जाय. हे सरकाराचें काम आसलें त्या टायमार. हे आतां जेन्ना सरकार सगळे सोंपलो आनी दिल्लीकार सरकाराच्या फाटल्यान लागल्या उपरांत 25-30 वर्सांनी कायदो काडल्या उपरांत ती आमकां डेमोलिश करूंक सोदता. ह्यो खंयचो कायदो? जेन्ना कायदो सरकार जर फ्रेम करता, सरकारान आमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक जाल्ले बाबा ह्यो कायदो हाडला, TCPचे एक्ट येयला, TCPची लायसनां घ्या तुमी. आतां CRZाचो कायदो येयला, CRZाचें परमिशन घ्या. हे सरकाराचें काम. आमच्या बारीक सामान्य मनशांक चडूच खबर आमकां की आमकां लायसनां जाय पडटली, लागतली म्हणून. हे सगळे सोंपल्या उपरांत आतां जेन्ना 20-25 वर्सांनी सरकार नये कायदे काडटानी आमकां डेमोलिश करूंक सोदता. ह्यो खंयचो कायदो? हे लोकांनी सांगूंक जाय, लोकांनी उठोवंक जाय. ह्यो प्रश्न आसा आमचो. हेच सांगूंक सोदता आनी सगळ्या लोकांक मागता की युनायटेड रावा, एकठांय रावया सगळे जाण आनी सरकारा कडेन आमी झगडया. सरकारा कडेन मागया आमी की आमकां लागून कितें तरी नवो कायदो अमेंड करचो. आनी आमचे जे रेजिडेन्शियल घरां आसात त्या घरांनी आमी बिझनेस करता म्हणून कितें तरी कायदो हाडचो आनी आमचे जे बिझनेसीस आसात ते लिगल करचे म्हणून ही सरकारा कडेन आमी मागणी करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव आशिश पार्सेकर. हांव एक आरंबोलचो असोच एक ल्हानसो धंदेकार. आणि आमचे पासून पारंपारीक आमी रेस्टॉरंटाचो धंदो किंवा एक म्हजे 10 रूम्स आसात. आयज जशें तुमचेर जो आतां एक वायट दीस तुमचेर जशें आयिल्ले आसात, आमचेरूय ही सेम परिस्थिती आसा. सो आमचे आतां थोडे जाण लोक आयल्या आमच्या बरोबर, आनीकूय आमचे थोडे जाण येतात. आमचे कडेन असो एक इश्यू जाल्लो आसा की लायसनां आसून पासून सील जाता. आणि
आमचो जो सरकार जो आसा ताचेर हो कांयच म्हणजे दुर्लक्ष सगळे करता. बाकीचे तांकां जे मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक जाय ताचेर तांकां सगळे तांकां म्हणटा तशें तांकां सेंट्रलाच्यान हेल्प मेळटा. आनी जे आमचे जे आतां आमी हातीच्या बोटार जगपी जे आसात, आमी जे हातीच्या बोटार जे जगपी जे आसात, आमच्या खातीर हांच्या कडेन कांयच सुटावच मेळना. हाचेर कितें तरी सरकारान काडपाचें आनी सगळ्या लोकांनी आमी युनायट रावन ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट तरी आमी झगडपाचें, हें तुमकां हांव सांगता. आनी तुमी सगळ्यांनी असो एकवट सांबाळपाचो आनी हे जे गव्हर्मेंट आसा ताच्या अगेन्स्ट आमी झगडया आनी आमकां एक कितें तरी एक कायदो आमकां एक पास करून घेवया, जेणे करून आमची जी रोजी रोटी जी आसा, जे कितें आमचे जे पोट जेचेर चलता हे अशेंच ह्याच प्रमाणे उरपाचें चालू. आमी जेन्ना काल सगळे भोंवंक चालू केले की अंजुना बंद करया म्हणून सांगपाक, सो आज खरेंच सगळ्या लोकांक हांगर पळोवन बरें दिसलें कित्याक सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो म्हणून. जालो कितें, हो जो संकट आमच्या कोस्टल बेल्टार आमच्या लोकांचेर जो येयला, हो सरकारान एक मुद्दा म्हणून हाडला. मुद्दाम हो सरकाराचो षडयंत्र आहा आनी हे षडयंत्राक हाडून एकतरी कॉर्पोरेट लॉबी जावं हे दिल्लीकारांक प्रमोट करपाचो खंय तरी हो हे आहा. सो आयज सगळ्यांनी आयज एकवट दाखयलो आनी एकवटान रावले म्हणून थँक्स. कित्याक ह्या जे संकट येयल्ल्याक आमी खूब जाणां कडेन धांवले भोंवले बाबा हे संकटाच्यान वाचय म्हणून. आमी आमदाराच्या दारार भोंवन पांव घासयले आमचे. आमी चिंतले कितें, आमचो आमदार खंय तरी ऑपोजिशन रुलिंगान गेला, खंय तरी सपोर्ट करतलो, करूंक शकता, सांगूंक शकना. बट आजून पासून आमकां अशें दिसना की बाबा खंय तरी सरकारान आमकां सपोर्ट केल्लो आहा म्हणून. सो सपोज आमचो आमदार जर केपेबल आसलो जाल्यार आयज आमकां हांगर पावपाची गरज नासली, रस्त्यार येवपाची गरज नासली. बट खंय तरी हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता की तेणी खंय तरी आमकां सपोर्ट करपाचो. कित्याक हो प्रश्न जो आहा हो लोकलाचो प्रश्न जावन आहा, हो गोंयकाराचो गोंयकारपणाचो प्रश्न जावन आहा. सो गोंयकारांक आयज खंय तरी सपोर्ट करपाक चान्स जाल्लो आहा. कित्याक हो आमचो सरकार आनी आमचो सीएम जावन आहा, हो आमकां खंय तरी कोस्टल बेल्ट आनी कोस्टल बेल्टा लोकांक सोंपोवंक उठला. म्हाका दिसता तो आमकां खंय तरी दोडा मार्गार शिफ्ट करपाक सोदतालो नकळो. आनी हे काडून हे जो कोस्टल बेल्ट काडून हो दिल्लीकारांक दिवंक सोदता, जावं इंडस्ट्रियलिस्टाक कोल लॉबी कितें करूंक सोदता काय कळना. कित्याक तेंच्यांनी आयज खंय तरी हे हायकोर्टाच्या नांवार सगळो एक षडयंत्र रचला सरकारान गोंयकाराक सोंपोवपाचो. सो कित्याक जेन्ना 1961 गोवा लिबरेट जालो, 65-70 इपी कल्चर चालू जालो. इपी म्हणजे टुरिस्ट जे इपी ट्रायब गोंयान येवपाक चालू जाले. पयलो इपी ट्रायब चालू जालो तो आमच्या अंजुनान आनी खंय तरी हो टुरिजम आमच्या अंजुनकारांनी वाडयलो. लोकांनी आपल्या घरां भाड्याक दिली, खोपीन रावले, थंयसरल्यान चाय कॉफी चालू केल्यो, थंय शेकां जाली आनी तेन्ना हो कायदो खंय आसलो तो नासलो अस्तित्वान. जेन्ना लोकांनी कितें स्लो ट्रेड लायसनां घेतली, लायट घेतली, उदीक घेतलें आनी धंदो आपलो चालू केलो. आनी सरकार आयज म्हणटा की ती ट्रेड लायसनां जावं लायटीची बिलां उदकाची बिलां खंयचीच वॅलिड ना, तांकां टीसीबीचें लायसन जाय. जो कायदो तेन्ना अस्तित्वात नासलो तो कायद्या प्रमाणे खंय आतां एक्शन घेवंक सोदता. ही सरकाराची डिक्टेटरशीप जाल्ली आहा. आतां आमचो एका टायमार कायद्याचेर न्याय वेवस्थेचेर खंय तरी विश्वास आसलो, तो आतां विश्वास उरोंक ना. ह्या सरकारान हो कायदो सगळो रिमोट आपल्या हातीन घेतला. खंय तरी सरकार आपली डिसिजन मॅन्युप्युलेट करता आनी लोकलांक आनी गोंयकारांक रामाच्या नांवान रामाच्या देवळा फुडल्यान भीक मागूंक लायतले अशें खंय पाळी येयल्ली आहा. सो थँक्यू एवरीवन. आयज आमकां तुमी सपोर्ट केल्यात आनी हेच्या फुडें तुमी असोच सपोर्ट करपाचो. कित्याक आयज हो अंजुनकाराचेर संकट येयल्लें आहा. आतां आरांबोल पावला. आख्खो कोस्टल बेल्ट हो सरकार काडून कॉर्पोरेट लॉबी, एग्रिगेटर, इंडस्ट्रियलिस्ट लॉबी हेका प्रमोट करूंक सोदता. वी आर द स्टेक होल्डर्स. आमी स्टेक होल्डर्स. आमी हांगर हो टुरिजम वाडयला. सरकार आयज खंय तरी दिल्लीकारांक स्टेक होल्डर म्हणटा. सरकाराक जाय की आमी सोंपलेले आनी हे दिल्लीकार प्रमोट जाल्ले. तुमी आतां कोस्टल बेल्टाक हो सीआरझेड इश्यू जाल्लो आहा, तरी तुमी कोस्टल बेल्टाक वचून पळयात. सीआरझेड एनओसी लायसन परमिशन दिल्लीकारांक दिता. दिल्लीकारांचें कन्स्ट्रक्शनाचें काम चालू आहा. सो हे खंय तरी जावंक फावना. आनी आमी सगळ्यांनी एकजुटीन रावपाचें आनी खंय तरी सरकारान आयज आमचे आयकून घेवंक जाय म्हणून आमी प्रोटेस्ट केला. कित्याक हो आमचो सरकार हो बेड्डो जाल्लो आहा आनी तांकां खंय बेड्ड्याक आयकूंक घेतले जाल्यार हो आवाज करचो पडटा. ताका लागून आयज आमी अंजुनकारांनी मेळून, आयज गोंयकारांनी मेळून
हो आवाज करपाक एक प्लॅटफॉर्म तयार केला. हो प्लॅटफॉर्म आख्ख्या गोंयकारांक वाचोवपाक आख्ख्या गोंयांत भोंवतलो. जाता जाल्यार सरकाराचे अगेन्स्ट लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सुद्दां क्रिएट जातलें. हेका सरकार जबाबदार आसतलो. हांव मायका फुड्यान घेवन आहलो कित्याक म्हाका खबर आहा तोंडान दाट म्हणून ह्या मायका फुड्यान घेवन आहलो. बट हो सरकार जर हो निर्लज नालायक सरकार आनी सरकाराचे आमदारूय तितलेच आहा. आयज जर आमदारांनी मंत्र्यांनी जर आमचे चिंतलेले जाल्यार आयज आमी रस्त्यार हांगा विचारले. सो लोकांक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा. तुमी आमच्या वांगडा रावल्यात आनी आमी सदांच लोकां वांगडा आसतले. देव बरें करूं. Orders passed by the Honorable High Court. म्हाका दिसता सगळे जाण हिंगासर अंजुना वागातोर शापोरा इन्क्लुडींग आमचे बागा एरिया हे सगळे जाण एफेक्ट जाल्ले आहा. आनी एफेक्ट अशें जाल्ले आहा की आमचे बिझनस आमचे पोट जे हे रेस्टॉरंट गेस्ट हाऊस ग्रॉसरी शॉप कोणाचे सुपरमार्केट and various other tourism related businesses activities जे 1975 सून स्टार्ट जाल्ले बिफोर CRZ नोटिफिकेशन ऑफ 1991 नोटिफिकेशन येयले आनी बिझनेसीस जे आमी लोकल हिपी म्हणून वेदर दे आर फ्रॉम युरोप ऑर इज्रायल ह्या कंट्रींसून जे लोक येवन बिझनस गोंयांत स्टार्ट जाले ट्युरिजमाचे ते त्या टायमारसून स्टार्ट जाल्ले. आनी आमचे लोक पंचायतीची NOC घेवन एक्सायजाचे एक धाकटुले लायसन काडून बियर विकप कोणे ग्रॉसरी शॉप घातले कोणे आनी कसले शॉप घातले ट्युरिजम रिलेटेड एक्टिविटी ताव्यान घातले. आनी हे वेरियस बिझनसीस आमचे कोस्टल बेल्टान एक स्टार्ट जाली आनी तितूनसून आमचे पोट चलपाक लागले. आमी सरकारा कडेन वचून कोणूच मनीस जॉब मागीन आले की आमकां बाबा जॉब दी म्हणून. एवरीबडी बिकेम सेल्फ इंडिपेंडंट म्हणजे आपले ओन बिझनस घालून आपलो धंदो चलोवपाक लागले. आनी हे बिझनस वाडत गेले. कोणाचे घर आहा घराक तेकोन एक रूम बांदलो 2 रूम बांदले 3 रूम बांदले. एज पर द नोटिफिकेशन द ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स ऑफ द कोस्ट म्हणजे जे धोडेर लोक रावता हेंच्यांनी आपल्या प्रॉपर्टीन ओन बिझनस करप रेंटलाक दिवप हे आयज पासून नोटिफिकेशनान येवंक ना सेंट्रल नोटिफिकेशनान. पूण आमी सरकारा कडेन मागला ते दुसरी असेंब्लीन मागला की विच आर द डॉक्युमेंट्स विच आर रिक्वायर्ड. आता पॅनिक जाल्लो आहा सगळो लोक पॅनिक जाल्लो आहा. डॉक्युमेंट्स म्हणजे जेन्ना ते म्हणटा GCZMA म्हणटा द ऑथॉरिटी इज आस्किंग की तुजे कडेन डॉक्युमेंट्स कितें आहा तेंकाय आजून पासून सारकी खबर ना की डॉक्युमेंट खंयचे एक्सेप्ट करप. सगळ्यां कडेन हाऊस टॅक्स रिसीट आहा. खूब जाणां कडेन ट्युरिजमाची NOC आहा. खूब जाणां कडेन एक्सायजाचे लायसन्स आहा. खूब जाणां कडेन FDAचे लायसन आहा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे लायसन आहा. खूब वेगवेगळी गव्हर्मेंटाची लायसनां आहा. आनी कमर्शियल म्हणून पंचायतीन रेजिस्टर केल्ले आहा. सो नोटिफिकेशनाचेर जर तर येवंक ना जाल्यार वॉट इज द स्टँड ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट हे आमी मागला. आनी त्या खातीर आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन मिटींग मागला विथ द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट with the GCZMA officials to elaborate on this, to discuss this and come out with a notification जे खंयचे डॉक्युमेंट मागतले तुम्ही एक्सेप्ट करतले आमचे पळय की आमचे लोकलांचे हाऊस टॅक्स रिसीट आमचे लोकलांचे रेस्टॉरंट लायसन आमचे लोकां कडेन FDA लायसन आमचे लोकां कडेन ई लायसन आहा एक्सायजाचे आहा. सो वीच आर द डॉक्युमेंट्स यू वील एक्सेप्ट टू सी दॅट आवर स्ट्रक्चर वॉट वी हॅव बिल्ड इन आवर ओन प्रॉपर्टी आमच्या प्रॉपर्टीन जे बांदला इन आवर एक्सटेंडेड हाऊस आमचे घराक तेकोन आमी सगळे एक्टिविटी करता आनी आमी आमचे पोट भरता. हे एसर्टेन जावपाची आयज गरज आहा. हे रिकॉर्डार येवपाची गरज आहा आनी हेचेरूय नोटिफिकेशन येवपाची गरज आहा. आनी वीथ दॅट नोटिफिकेशन द GCZMA should accept that these are the people and these are the documents which we can accept from the people which can be stated as legal.
आता पॅनिक बटन हुई जाला. हायकोर्टान आमकां सांगला 175 स्ट्रक्चर विच वर क्लियर्ड बाय द पंचायतीन क्लियर केल्ले 175 आणि 101 कितें तरी डिमॉलिशन ऑर्डर इश्यू केल्ले पंचायतीन. सो 175 स्ट्रक्चर्स विच वर क्लियर्ड बाय द village panchayat of Anjuna was set aside by the High Court, and High Court said seal these structures, and then you again ascertain whether these structures are legal or not. Ata everybody is in a this to it's a puzzle कशें जाला म्हणजे हुंचे डॉक्युमेंट एक्सेप्ट करप. त्या खातीर आमी मिटींग मागल्या की डॉक्युमेंट्स हुंचे एक्सेप्ट करपाचे पयले, एंड दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. एका सोल्युशन आहा आनी हे सोल्युशन येवपाक जाय, नाजाल्यार इट्स नॉट ओन्ली अबाउट अंजुना वागातोर शापोरा आनी इट इज नॉट अबाउट बागा. आता केस जी चालू आहा अंजुना वागातोर शापोरा बागा आनी मोर्जे आरांबोल केरी, मोर्जे ना तितून आरांबोल हा एरिया, हे आख्खे गोंयांक लागतले. दिस वील गो फॉर एंटायर गोवा. समबडी एल्स वील फायल अनदर PIL ऑन Kandolim, Kalangut. Somebody will file PIL on in Kolwa, because the notification, central notification हुंयसरच म्हणना तुझे घरात तुवें गेस्ट हाऊस घालूंक जाता म्हणून. But to make it legal, state government can come out with a notification. State government has to come out with a notification. Which are the documents you will accept to say that हे डॉक्युमेंट तुझे कडेन हा, आधी पंचायतीन दिल्ले, आधी एक्सायजान दिल्ले, FDAन दिल्ले, आधी उमके डिपार्टमेंटान दिल्ले, हे लावन तुझे एक्सेप्ट करतलो GCZMA और डेप्युटी कलेक्टर और पंचायत कॅन से दॅट दीज आर द लिगल स्ट्रक्चर्स. जे भाशेन 175 क्लियर केल्ले पळय तेजे उलयता. आनी हे बेगींतले बेगीन जावपाची गरज आसा. त्या खातीर फाल्यां चड करून मिटींग जातली. आयज सांज मेरेन जायना जाल्यार फाल्यां जातली. बट दीस मिटींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट एंड क्रुशियल टू come out with a solution that which are the documents the government will accept and GCZMA should accept to prove that your structure which you have built within 200 meters of NDZ or between 200 and 500 or 0 to 200 of NDZ or 500 meters of the high tide line. And this is very important. Otherwise, anybody will go to court and bring such orders. आता ही जी ऑर्डर येयल्या आमकां सेम आरांबोल येयल्या, सेम बागान येयल्या, आता ती आनीक हुंय येत रावतली. and we will only run in courts and we will have to spend huge amount of money to remove lawyers for this. So HR solution म्हाका दिसता is not only for us, it is for entire state of Goa. I have explained this to the Honorable Chief Minister. He has seized of this of the case. Environment Minister Delhi कडेन meeting जाली, हांव आसलो थिंगा. Secretary Environment कडेन meeting जाली and Secretary Environment told him first, you make a जे आम्ही तेका हे घातलेले की आम्ही हे करूंक सोदता म्हणून. सो तेणेय सांगले सेम, you have to first say which are the documents you will accept from the general public, from the structures of the coastal belt, which you can say that these are the legal structure, the legal documents. कित्याक जेन्ना डॉक्युमेंट मागता समटाइम्स दे से नो हे आमी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट एक्सेप्ट करूंक शकना, आमी हे एक्साइज लायसन तुझे एक्सेप्ट करूंक शकना, आमी तुझे FDA लायसन एक्सेप्ट करूंक शकना. So what are they going to accept? Because 1971, 1972 and 1973 and सर्वे जाल्ली आणि चडशे स्ट्रक्चर जे तुमचे लोकलांचे स्ट्रक्चर आहा ते रिकॉर्डाचेर ना. कित्याक तुमचे स्ट्रक्चर 1980, 85, 89, 90, 91 ह्या वर्सा खूब जाणांचे स्ट्रक्चर बांधले आणि ते सर्वे प्लॅनार येवंक ना. आणि तेन्ना कितें जाल्लें, तुम्ही पंचायतीन गेले आणि सांगले की आमी आमचे भाटान घर बांदता, तेन्ना सरपंच आसतले ते म्हणटाले बांद, आणि ते तुमकां हाऊस नंबर दिताले वा एक NOC दिताले बरोवन. ती NOC इज वॅलिड. दॅट NOC इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. इवन इफ इट इज देअर ऑन रिकॉर्ड, झेरॉक्स पासून उपकारता, केन्ना खूब जाणांच्यो डिस्ट्रॉय जाता, कोणाचो उजो लागता, कोणाचे वावती लागता आणि खूब वस्तू जाता. बट ते पंचायतीन जो हाऊस टॅक्स रिसीट दिल्लो आहा तो वॅलिड. आणि वी आर फायटींग ओनली with the state government now to say that this document you should accept, because it is the document of the house. जो document हा वो पंचायतीन दिल्लो हा, हे घराचो document which says that this structure
is existing in this survey number and in this particular village. कित्याक सर्वे प्लॅन सगळ्यांचो ना, खूब कमी घरां जी हिंगा आहा जी आदी बांदलेली 1971, 72, 73, 74 तेंचे घरां सर्वे रिकॉर्डाचेर येयल्ली आहा. आनी म्हाका दिसता ही एक्सरसाइज करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आनी हे डॉक्युमेंट्स खंयचे एक्सेप्ट करतले ते इम्पॉर्टंट आहा. तुमचे हितूंतले ते मिटिंगीक आय एम रिक्वेस्टिंग दॅट यू ऑल शूड ऑल्सो बी पार्ट ऑफ द मिटींग बिकॉज यू ऑल आर द एफेक्टेड पर्सन. एक 12 जाण सांगलेले म्हाका सीएमान की तुमी 12 जाण हिंगासरले येवचे म्हणून. म्हणजे तुमचे डॉक्युमेंट घेवन की कितें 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 एक्सेप्ट करूंक जाय. देर शूड बी अ गुड डिस्कशन with the government officers that these are the documents you should accept. आणि हायकोर्टाचेर आमी सद्याक कांय उलोवंक शकना कित्याक दे आर डुईंग द जॉब. हायकोर्ट आपले काम करता. आमी कितले बेजार आसूं आमचोय धंदो बंद कर म्हटलो हायकोर्टान. बट इट इज अ कोर्ट, इट्स अ ऑनरेबल हायकोर्ट and we cannot go start shouting against the high court. We have to come out with solutions, and solution is with the government of the day. So we have to talk to them and bring solution, because it is not only one person is affected or two people, it is the entire village, not only our village here, all the village sarke no how le jate, all the villages of Goa including the village of speaker. And speaker कोई सांगले speaker आल्लो Delhi. I म्हणले तुम्ही सुटोंक ना हितूनसून थोडे दीस राव म्हणले तुमचेरूय येतले PIL. मागीर सगळ्यांक धांवचें पडटलें म्हणले हे येन्ना दर सोल्युशन हाडपाक जाय हेजेर. That is Palole, this Agonda, all that area also will be affected. Because everything falls within 200 meters of the high tide line, everything falls within 500, and some areas which are there within 100 meters of the river. So everybody is doing business. त्या खातीर गोंयान आमचे सगळे लोक धांवन गव्हर्मेंट जॉब मागिना कित्याक आमचो कितें तरी बिझनस आहा आनी ते कंटिन्यू उरपाक जाय. आनी हे कंटिन्यू उरपाक लोकलाचे बिझनस कंटिन्यू उरपाक वी हॅव टू कम आउट विथ सोल्युशन. एंड सोल्युशन इज दीस notifying what are the documents which the government should accept or GCZMA should accept, village panchayat should accept that your structure is legal. कोणाचे टेम्पररी हार्ट्स म्हणून लायसन दिला, GCZMA लायसन दिला, तेका पंचायतीन खाली न्यू NOC दिवपाक जाय. म्हणजे आधी जो तर घेवंक ना जाल्यार अंडर सेक्शन 100 or 66 ती घेवपाची गरज आसा एज पर द हायकोर्ट डायरेक्शन. बट तेकाय गव्हर्मेंटान नोटिफाय करपाक जाय कित्याक आधी क्लॅरिटी काय नासली. आधी सेक्रेटरीन जी मिस्टेक केले वाय वी शूड फेस द म्युझिक. आधी विलेज पंचायतीचे सेक्रेटरीन आमकां दिवंक ना अंडर सेक्शन 66 अंडर सेक्शन 100. तेणी डायरेक्ट ट्रेड लायसन दिले, GCZMAन परमिशन दिले आणि तेंच्यांनी वचून ट्रेड लायसन दिले. तेणी सेक्शन 66 दिवंक जाय आसलें. इट इज नॉट माय जॉब as an applicant I will ask for a license. They are giving trade license. So whose mistake it is? So we have to also explain. They don't know what is the fact. Even the judge doesn't know the fact that the secretary had to issue that license. So license is issued by the secretary as a trade license. So tingasuri चुकीचे काम आहा. आणि म्हाका दिसता आमी we should come together on this and see that the government of the day comes out with a notification to say which are the documents which will be accepted by the village panchayat, which are the documents which will be accepted by the GCZMA to clear maximum cases which are there within NDZ and within 500 meters of the high tide line. Thank you.